बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ये देवा सृष्टी आणि मनुष्य रचणारा तुझे सृष्टी मुखाशेता संसार तुझे रचलोय सुंदर तो केलोय रावळे सगळे भेटून मनुष्यावर केलोय होगळे तुका सदा पावो ये रचणारा
दयाळ बापा आज आमी ह्या वत्त्या दिसा खातीर तुका अर्गां भेटयता आज आमच्या कुटुंबांतलो देशान तशेंच वेनिशांत ही आज लग्न मनान एकवटच्या ह्या पवित्र दिसा तांचें शारिरीक जिवीत सुफोळ जावन आमी मागता आसतना आज जावंक आसचें रेस्पेराचें कार्य तशेंच हॉलांत जावंक आसचें उल्हासाचें कार्य आनी हेर सगळीं कार्य सुगामायेन जावंक जाची कृपा तुजे लागीं मागता सोनिया तशेंच तुजी आशिर्वादां घाल ताच्या आवयचेर भयणीचेर भाऊजी आनी तशें कुटुंबादारांची वाड्या घरां आनी पुरा सयऱ्यांचेर हे कार्य सुरू करून रावंक ह्या अशी कृपा आमकां लागून आमचे बापा सर्गीच्या तुझे पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची मागता बघून आनी आमकां ताणणें पडूंक दिनाका ओर वयल्यान आमकां दी नामान मरिये कुटुंब बरले तुझे सनाता आनी तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजी खुशी जेजू बापा आनी उता आनी पवित्र एक आमच्या बापा एक नमामी एक आणा बापा घरच्या आल्मा खातीर आमी भेटयत आसतना ते खातीर आमी मागता देवा दिन तोमास जिकुना देशाच्या पप्पा खातीर तो आज खंडीत जावन सरकार जावन संतोष पावतलो आनी आशिर्वाद तो पावस आमच्या ह्या जोड्याचेर प्रत्येक देशानाचेर आनी मनशाचेर तरणी मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत नामान मरिये कुटुंब बरले तुझे संगत आसता आनी तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजी खुशी जेजू आमची पातळून सांगती मोरी मांगडे आमी मागून हे ग्रंथार आमी गावचें मोरये क्रिस्ता माये तो आमची माय सर्गी बोलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे रावतलो आमच्या मुखार आमी सगळीं दिसांनी मेळून येवन ताका बेसांव दिवचें पयलें उपरांत वयन कुटुंबां उपरांत बेसांव दिवचें Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before,
grace unending. 10,000 years and then forevermore. That's the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. काळजांतामच्या आसुंतोष फांकला काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंगतात हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात काळजांतामच्या आसुंतोष फांकला काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंगतात हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात अल्तारी मुखार उतार भास दिता सुखा दुखान सांगात दिता एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पती म्हूण मानून विश्वासी रावता अल्तारी मुखार उतार भास दिता सुखा दुखान सांगात दिता एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पतीन म्हूण मानून विश्वासी रावता अत्रेगान ह्या दिसाक राखून रावल्या फुडा सपनेवन आमी रावळेर बांदता ह्या बागी दिसा रस्ताराक हसून नवे मेट काडून मुखार सरता अत्रेगान ह्या दिसाक राखून रावल्या फुडा सपनेवन आमी रावळेर बांदता ह्या बागी दिसा रस्ताराक हसून नवे मेट काडून मुखार सरता अल्तारी मुखार उतार भास दिता सुखा दुखान सांगात दिता एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पती म्हूण मानून विश्वासी रावता अल्तारी मुखार उतार भास दिता सुखा दुखान सांगात दिता लग्नाचा संस्कार जुळून हांगासर आयिल्ल्या देशान आनी विनिशा हेचे आसा तुमी एकामेका उतर भास करून लग्नाचो संस्कार जुळोवप ह्या देव मंदिरांत आयिल्ल्या मनशा जिवीत जाळे देवाक आराम जावचे आनी देवा मुखार उलदार वचचें आनी देवाक दाखयचें हे मुखार वचच्यान जिवीत
सर्वांच्या लग्न संस्कार जोडून आयल्या देखून तुमकां पवित्र वचनावी ह्या देव मंदिरात स्वागत तुमकां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्यांचे जो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावाने बहिणीनं आयच्या दिसा देशान आणि वेनिशा एकामेका लग्नाचो एकामेका उतर दिवन लग्नाचा संस्कार जोडूंक ह्या देव मंदिरांत आयल्यान देव तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांचें लग्न जिवीत कुटुंबाचें जिवीत सदांच तांकां राखून व्हरून दी म्हूण आमचें प्रार्थना जावं. हे मीस आमी फावत परी भेटोवच्याक आमचें पथकां सुखी आनी अस्कतकाय आतां आमी देवा मुखार मौनपणी वळखून घेवया. आमचें पथकेसें वळखूच्याक आमी सगळीं सांगता म्हणया. हांव पत्की सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेव सदांच संकार मुली सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची दया करो आनी आमचें पथकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया.
सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बाप्पा आमची मागणी दयेन ऐकून घे. देशान आनी विनिशान तुझ्या भुरग्यांचे तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवडतात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या शम्या तुझे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलोन एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आपणा पासो देवाक मांडवाल्लें सुवासीक बलिदान समर्पण दिलो. क्रिस्ता थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कालती जावन चला. पातयेनीन आपल्या पतीक सोमयाक काल जाल्ले परी काल जावन चला जाय. कित्याक जसो कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो ताराक आनी मस्ताक तसोच पती आपल्या पत्नीचे मस्ताक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जावन जाता तशेंच पत्नींनी सर संगतींनी आपल्या पतीक काल जाय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेक मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसऱ्यांक कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी पवित्र जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पत्नींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाकच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोशण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो, तीं दोगांय एक कूड जातली. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता, म्हणूनच तुमकांय ते लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपल्या पत्नीचो मोग करूंक, पत्नी आपल्या पती तें मनान चलोवंक. देवाचें उतर हें. Thank you.
तुमचे सोवे आसो João permanente Jesus Cristo, te suporta. महिमा तुका येसुम्या तवळ जेजूनो शिसांक म्हळें हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टां पसत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकार म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्यात तुमी भायर सरन वचून फळ दी जाय उरचें तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो देवाचें शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता बोमोगाळ देशान आनी वेनिशा मागता तुमकां एक बागे मोगाळ एकवटी बरीत काजारी जिवीत सर्वेस्पर देव सांगात हाडिल्लो तस्सो देव सदांच तुमचे संगी रावून एकामेकाक आदार दिवन बरें कुटाम बांदून हाडूंक जाय पुरती आशिर्वादां तुमचेर वतून दी म्हणलें जावन आसा आमचें सर्वांचें मागणें तुमचे खातीर काजारी जिवीत बरो सांगाती बरें सांगाती मेळच्यांत होंदून ना काजारी जिवीत बरो सांगाती बरें सांगातीन जावच्यांत होंदून आसा कशें तें जावचें मोग विश्वासपण त्याग दयाळाय आनी मागणें हें सर्व तुमचे लागीं आसा तर तुमी एकामेकाक एकवटान रावतल्यात आनी आशिर्वादिनी तुमी भरतल्यात रचनेच्या आरंभार मोगाच्या भाव भयणीनो देवान आकाश पृथ्वी सागर वारें वादळ उजवाड काळोख रात दीस अंतरळ भुमी सूर्य नखेत्रां सौर जिन्साची मनजाती आनी वनस्पती सुकणीं सावजां रचलीं आनी ह्या सर्वसो मुकूट जावन कुरव जावन मनशाक दादलो आनी स्त्री कन्न रचल्या कित्याक रचलें म्हळ्यार एकच कारण तें कारण जावन आसा देवाचो वर्तो मोग देवाक सगळ्या मनशा थंय आसलो तो मोग देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीन धाडलो आनी आमची बचाव केली आनी हें जावन आसा देवाचें पयलें मुखामोल सवकास आमी मनशा कुळांत पळोवचें जावन आसा पातक मनशाचें अविधेयपण अन्नडपण बोंबिया पुजा अविश्वासपण मनशाचें बलिदान कुणी देवा विरोध उपराडचें पुरपुडचें हें सर्व पथका फाटल्यान देवाचें अनेक मुखामोळ आमकां पळोवंक मेळटा तें जावन आसा विश्वासपण एक विश्वासाचें अनेक मुखामोळ आमकां पळोवंक मेळटा आमी कितले देवतान पयस गेल्यारय देव विश्वासी जावन रावता सकास आमी पळयता ह्या कारणा खातीर ह्या पथका खातीर मनीस लोक गुलामपणांत वळवळटा ताच्या कश्टांत दुखांत पिडेशिडेंत देवाक तो भोग मारता सुटकेक आशेता बोगसाने मागता आनी ह्या वेळार आमी पळयता अनेक मुखामोळ देवाचें तें जावन आसा दयाळ्याचें आनी बोगसान्यांचें आनी काकुळटीचें मुखामोळ मोगाचें मुखामोळ विश्वासपणाचें मुखामोळ
दायळाचें काकुळटीचें बोक्सानेचें मुकामोल आमी पळयता आनी आमचो देव ते एक जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हेंच जीवन आसात मोग विश्वासपण त्याग बोक्साने दायळाय काकुळट आनी हेंच जिवीत जियोंक आज मुखार आयल्यांत आमचो भाव देशान आनी आमची भयण वेनिशा हें जिवीत जियोवन मोगान जियोवन विश्वासपणी जियोवन दायळ्यान आनी बोक्सानेन जियोवन परत त्याच देवा तें एकवटोंक ती आश येतात मोगाळ भावा भयणीनो काजारे जिणयेंत सलवल्या वेळार कश्ट दूख पिडा शिडा आयल्या वेळार जाय आमकां मोग जाय आमकां मान गौरव आनी एकामेका तें होंदून रावचें धन्यान म्हजो सांबाळ सोडूंक ना म्हणून पत्नी कडेन येवन बेजाराय उसरतना पत्नी म्हणटा कांय भिनाका मोगा तुज्या सुखांत दुखांत हांव तुजे संगी आसां हांव तुजो मोग करतां म्हणली उतरां ते शब्द परत परत तुमच्या जिणेंत तुमी आयकूंक जाय परत परत तुमच्या जिणेंत तुमी भोगूंक जाय काजरी जिणेंत तुमी परत परत तुमचे एकामेका ते मोगार पडोवंक जाय ते जाल्यार तुमची काजारी जिणी सार्थक जाता आनी ती काजारी जिणी शुभम जाता पती वा पतीन सलवल्या वेळार कश्टांत आसतना कितेंय सोडून घडिल्ल्या वेळार मोग मान गौरव एकामेकाक हुंदून रावल्यार एकामेका तें बोक्साने आसल्यार काळजांक जाल्ले गायी गूण जातात पळय काळजाक जाल्ले गायी गूण जातात कित्याक तुमचे ते मोग आसल्यार विश्वास आसल्यार आनी विश्वास सरता सगळ्या संवसारांत तुमकां तिरस्कार केल्यार घरांत समजून घेवचो एक दादलो आसा समजून घेवची एक पतीन आसा ती म्हाका राखण आसा एकवटान मोगान संतोशान जिवची भुरगीं आसात वडील आसात म्हणटना चिंतना घराणें जाता आनी कुटुंब एकवटान वाडटा काजारी जिणेचो ध्येय सार्थक जाता आनी कुटुंब बांदिल्लें तें बाळू वता आनी काजारी जिणेचो शेवट जारी जाता आयची वाचपां आमी आयकलीं सा पावलो कोलोसेकारांक बरोवन सांगता देवान विसून काडिल्ली तुमी जावन आसात पवित्र आनी देवाक चड मोगाची तुमी जावन आसा पवित्र आनी देवाक चड मोगाची त्या देखून कणवळ्यान दायळान विश्वासपणी दिनपणी सोंसणीकायांचे काळीज तुमकां आसूंक जाय आनी सोंसणीकाय तुमी जियोंक जाय सर्व शेगुणां प्रास वर्तें जावन आसा मोग आनी तो शेगूण तुमचे थंय तो आसूंक जाय सा पावलो मुंदरण कोरिंतकारांक बरोवन सांगता हर एका दादल्यान आनी स्त्रियेन तांच्या काजरी जिणेचो कर्तव्य समजून घेवंक जाय हक्क सांबाळूंक जाय मागणें करूंक जाय आनी सैताना विरोध वावरूंक जाय सैतान तुमकां नाडिनाशें सत्राय घेवंक जाय परत तो एफेसकारांक बरोवन म्हणटा पवित्र सभा जेजूक काळ जावन चल्ले बरी पती पत्नीक आनी पतीन पतीक एकामेकाक काल जावन चला जाय जसो क्रिस्त पवित्र सभेचो मुकुट आनी तारक आनी मस्तक तशेंच पती जावन आसा पत्नीचो मस्तक म्हणलें तो आमकां कळीत करता भोव पवित्र आनी भोव सोबायेचीं सोबीत उतरां आसात पोरण्या सोल्ल्यांत मालाकी प्रवादीन बरयल्लीं जावन आसात मालाकी प्रवादी दुसऱ्या अध्यायांत 16वे वळींत म्हणटा सरस्पर देवूच पती आनी पत्नी मदलो साक्षी तुमचे मदें आसा एक साक्षी तो जावन आसा तुमचो देव तुज्या पत्नीक विश्वासघात करिनाका देवान दिवची ती संतत मुंदरण वरां तुमी एक कूड आनी एक स्वास जावन आसात सरस्पर देव लग्ना विच्छेदान द्वेश करता म्हणलें आमकां आमी पोरण्या सोल्ल्यांत आयकता तेंच आमी आयकलें आयच्या वांजेलांत मोग जावन आसा विशेश काजारी जिणेंत मोग बोगसाणें कलतेपण विश्वास आसल्यार सर्व सुखी उणेपण अवगुण सोंसून व्हरतात तर हें ना तर तुमचे अवगुण सोडून येतात आनी सोंसणीकाय उणी जाता आतांच्या काळार आमी पळोवची जावन आसा मोबायल फोनां
अरेकल्याडे मोबायल फोन आसात आनी ते मोबायल फोनाक एक स्क्रॅच पडल्यार मोबायल फोनाचें स्क्रीन फुटल्यार आमी रिपेर करूंक वचना बगार आमी नवेंच हाडटा हेंच आमच्या काजारी जिणेंत घडटा ह्या दिसांनी घडोवन आसा कितेंय ल्हानशी चूक जाल्यार विच्छेदनाक वेतात अशें घडोवन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो तत्वशास्त्री सोक्रेटीस म्हणटा आमी सगळ्यांनी साळयेचें एक जाळ पळयलां आमची मोत जावन आसा एक साळयेच्या जाळी पळय ह्या जाळींत एक मूस पडल्यार भायर येवंक बारीक कश्ट तशेंच आमची मोत मेळ्ळी जावन आसा एक जाळ ह्या जाळयेंत कितेंय सांपडल्यार काडूंक कश्ट जावं पुरो दुबावाचे एक दुबावसो मूस अविस्पशपण निंदा करचें केळकुळां उलोवचें मसराचें जाळ असल्यार तें तुमचें तें काण उडोवंक बारीक कश्ट पूण तें जाळच आसन अशें तुमी सत्राय घेवंक जाय तुमच्या जिणेंत पयस रावंक 1000 वा 100 कारणां मेळ्ळ्यारय आतां येवंक एक कारण तरी तुमी सोदूंक जाय कळ्ळें की 100 कारणां मेळ्ळ्यार पयस सरोवंक विच्छेदनाक एक कारण तरी तुमी सोदल्यार सदांच तुमी एकामेकाक मोगान रावतल्यात तुमच्या बोगणां आनी चिंताप समातोलन आसूंक जाय एकामेकाक दामून धरचे न्हय हातोटीक धरचे न्हय पूण एकामेकाक सांबाळचे हात आसूंक जाय बुजोवचे बुज आसूंक जाय मोगाचीं उतरां आसूंक जाय समजोवणेची साल आसूंक जाय पाप बिरमोची ती समकण आसूंक जाय गुणांनी मावल्यांनी बरयल्ली अस्तित्व आसूंक जाय आनी निमाणें हांव तुमकां सांगूंक आशिता केअर फॉर ईच अदर शेअर विथ ईच अदर बी फेअर टू ईच अदर केअर फॉर ईच अदर शेअर विथ ईच अदर अँड बी फेअर टू ईच अदर केअर म्हळ्यार तुमी एकामेकाक जतन करचें एकामेकाची जतन केल्यार तुमच्या कुटुंबाची जतन तुमी घेतल्यात कॅरिंग फॉर वन एंड अदर शेअरिंग वांटून घेवचें वांटून घेया तुमचे लागीं कितें आसा न्हय तुमचे दोगां मदें पूण तुमच्या कुटुंबांत कितें आसा जावं पुरो तो तुमचो मोग जावं पुरो जावं तुमची वस्तू जावं ते कितें तुमचें तें आसा तें तुमी एकामेकाक तें वांटून घेवंक जाय आनी बी फेअर न्यायनितीचें एक जिवन समजोवणेचें समतोलन आसचें सुदारसून व्हरचें एक जिवीत तुमचें जावंक जाय रेस्पेर वेळार तुमी सांगूंक येतात सुखांत दिसें दुखांत पिडेंत दिसें भलायकेंत हांव तुका विश्वासी रावतलो आनी विश्वासी रावतलें म्हणून एक जोड एसेंस मुखार आयलें आनी दादल्यान ती उतरां उसारलीं उपरांत पतीन म्हणटा सुखांत दिसें दुखांत पिडेंत दिसें भलायकेंत रावा फादर म्हणाली ती फादर हांव ह्या दादल्याक 5 वर्सां जावन हांव जाणा आसा पूण त्या 5 वर्सांनी तो कांय सुदरूंक ना त्या देखून हांव ताका कसो तो आसा तशेंच हांव घेता म्हणाली ती आनी त्या देखून मोगाचें न्हू तुमी एकामेकाक तुमी कशीं आसात तशें घेया आज जावन तुमी एकामेकाक चेंज करूंक एकामेकाची बदलावण अशें नाकात पूण तुमकांच तुमी बदलूंक प्रयत्न करा अशें जावंक जाय आनी अखेरेक तुमचें तें आसूंक जाय मोग आय मीन मागणें बरो बेंगलोर आसल्या वेळार म्हणाली एक स्त्री म्हणाली फादर ह्या दिसांनी ऑनलायन मास बरें जाता फादर ऑनलायन मीस बरें जाता हांवें विचारलें कित्याक बरें जाता फादर पाद्र्याक सरमावन दितना आमची आयदनां धुवन जातात आनी उपरांत पाद्र्याक पुंगार वाडटना आमची च्या पिवन जाता ऑनलायन मीस बरें जाता मोगाच्या भावा भयणीनो आमचें तें आसूंक जाय मागण्यांत दिंबेर करसली वरां तुमच्या जिणेंत वेस्ट जावची नात दिंबेर देवा मुखार तुमी दिंबेर पडल्यार मनशां मुखार तुमी उबे रावंक शकतात देवा मुखार तुमी दिंबेर पडशात जाल्यार मनशां मुखार तुमी उबे रावंक शकतात त्या देखून तुमी दिंबेर करशिल्लीं तुमचीं वरां तुमची सुफळ जातली आनी तुमी कितेंच मागणी करूंक फाटीं सरनाकात
25 वर्सांच्या जुबल्योच्या दिसा ह्या जाक काजारी जोड्याक सावली सारता. कितलीं वर्सां तुमी संतोशान काजारी जिवीत जियेल्या तुमी. ताका दादलो म्हणटा 2 वर्सां आनी उरिल्ली 26 वर्सां कितें जालीं काजारी जिनी मात्र जियेल्या. 2 वर्सां मात संतुश्टी जिनी उरिल्ली काजारी जिवीत मात. 2 years of married, 2 years of happy married life and other 23 years of married life. अशी जावंक नजो. सगळी तुमची जिणी संतोष प्रिती जिणी जावंक जाय. हें आमचें मागणें जावन आसा तुमचे खातीर. You are a beautiful couple, but you are not a perfect couple. Remember that. You are a beautiful couple, but you are not a perfect couple. So you need to work for it. Both of you need to work for to become a perfect couple and perfect Christian and Catholic couple. May God bless you. Thank you. मोगाच्या इस्तानो पोवी सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. देशान आनी वेनिशा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसा. हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजीर तुमची कबलात उसारात. हांव देशान तुका विनिशा म्हजी पत्नी म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन विश्वासी रावतलो म्हूण आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव विनिशा तुका देशान म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेश्वर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. तें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिना. ह्यो मुदयो आनी भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. विनिशा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासाची पणाची कणा जावं ही मदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्वे नांवी. दिशान म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्व्याचे नांवी.
देशान आनी विनिशा एकामेका उतर बास्तीन लग्नाचो संस्कार तांणी जोडला देखून आमचें प्रार्थना सरस्प्रा देवा लागीं उबारुया. तुमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पापा साहेबाक भिस्पांक याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणींक विंचला. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. दिशान आनी वेनिशा मदलो लग्न बांद ती जावन दिसा वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे घोटसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देशान आनी वेनिशा सताच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळो आनी गुणेस्त भुरग्याची आवय बापाय जावन फुलो म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पोती पोतीनीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलां. देशान आनी वेनिशा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरे अशें तांचें कुटाम एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्याते मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत सण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सरपददारा देवा आमच्या भोव मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमी उबारलेली हे आमचें प्रार्थना तूं दयेन मानून घे. देशान आनी विनिशा एकामेका उतर बासून लग्नाचो संस्कार जोडून आपलें फुडार जिवीत बांदून मुखार सरल्या वेळार ही सगळीं प्रार्थना तांच्या जिवितांत ताका लाभय राखण सांबाळ म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन.
देवाच्या बोवाने बेनिनो हे आमचें बलिदान सर पदरा बापाक मानताच जालें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या नेमक्या पवित्र सभेच्या देवाक सरीसपर मानून घेव. भोव मोगळा बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्नाच्या संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणी एकवटायलें तर तूं ताचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मायपसान सांबाळ म्हूण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर कळी आनी सर्ती जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसाने आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसेमान जेजू सवे मनशां वांटोवंक येवचिलें तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगाती तुज्या महिमेची दायसी देखून जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरी एक नवा करार तुज्या परजे लागीं स्थापलय तकच्या काळा काळी उतरावर्ती येवजणी तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या स्त्रियाच्या लग्न संस्कारां सुफाळ कोणा तुवें दवरली. अशें लग्ना संस्कारावरी तुज्या येवजणेचो उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून देवदूतांनी सर्गींच्या सर दळबारा सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी तूं पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुखुशेन कश्ट मरण सोंसोवंक विचार आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली. तुका ताणें दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें वखसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बवड तसो घोट परगटुया.
बापा जेजूच्या मरणास आनी जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणीचे काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवितल्या आमी समजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळे बापा आनी सगळे आजके वर्गा बराबर तिका पिते मोगांत वाडय. पुणार जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जिजोय तिचो पती, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या समयाच्या आज्ञा मना धरून ताणें समकां शिकयलेलें प्रार्थना आमी धैर्य म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचें पदकां बगोस आनी आमकां ताणलेन पडोवन दिनाका, कोण वायटांतले आमकां निवार. अकले न्हवऱ्यां खातीर एक विशेष आशिर्वचन आसा. अकले न्हवऱ्यांनी दिमी घालची. पवित्र बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा मनशाक तुवें दादलो न्हू स्त्री करून तुज्या सारक्या सर रचलय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालय. आज लग्नाच्या संस्कारां एकवटलेल्या होकले आनी न्हवऱ्या बसत आमी करची ते मागणी तूं स्विकार कर. बापा तांचेर आनी तांच्या जिविताच्या संगाताचेर तुजो शुभम आशिर्वाद देवं. ह्या वरी लग्ना बेसान ती संतोशां संघाच्या जियेवं. भुरग्यां बाळांनी आपल्या कुटाम नेटोवं आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवं. बापा सुखान ती तुका वाखणू, दुखान तुका उलो मारूं आनी वावरांत तूं आदार दिवंक लागीं सासाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळूं. भावार्थ तांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं. सगळ्या मनशां मदें आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका खरी साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारी सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा तुजे भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राज्यांत तुजें सूख भोगोवंक फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या समया मारिफत. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. समयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेका शांती दिव्या. हो जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त एकामेका उतर बास दिवन आपलें कुटाम जिवीत बांदून हाडोवंक उलो दिवचो.
ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितरचे म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा देशान आनी विनिशा हे तुज्या पुतांनी दिव्याच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनी देण्या पासो तुका दिन वासोन विश्वासून आमी तुज्या लागीं मागतां. लग्नाच्या संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भावणे बहीण सदां तुका एकवटलेली रावो आनी आपल्या लग्नाच्या बेसान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. देवाचो आशिर्वाद घेवंक विशेष आशिर्वाद घेवंक तकली बगाया. सर्पदिदा देव बाप आपल्या संतोषान बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावं फावो खरो. देवा सकलो पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची दया करो आनी तुमकां आदार दीव. देवाचो पवित्र आत्मा तुमचें काळज आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वसन याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडोवकार. Come
बेगीन तुझे कृपेने आमकां आमचे देवा आमच्या स्मरणले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कितली स्वप्ना आम्ही देखली, कितली जाती वर्सां राखली, देवान घडलेली आम्ही जोडलेली पावली ही मधुर घडी. देवान घडलेली आम्ही जोडलेली पावली ही मधुर घडी. काळजा भरल्यांत जुमाळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी. काळजा भरल्यांत जुमाळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी. आस्तावन आमी एकूण न्हय दोगां, मोरा पर्यंत बाळगून सांगात. सावळेंत आनी वोतांत रावया मोगा मातांत, फुडार सोडया ताच्या हातांत.